दुर्गावटान 6 म्हयने जाले उदकाचो खूब प्रॉब्लेम. 3-4 फावटी आमी हांगसर येयले पूण आमकां सांगले करता जातले अशेंच दिता. लास्ट टायम जनता दरबारान डॉक्टर प्रमोद सावंत येयल्लो तेन्ना तेणें त्या अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडले आनी तांकां सांगलें हेंचें कितें तें पळया म्हणून. त्या दिसा आमकां 3 उदक येयलें, दुसरी 3 ते रातचे पर्यंत आशिल्लें आनी असो प्रेशर येयलो आनी दुसऱ्या दिसाय उदक येयलें. पूण आतां उदक येयना. आतां उदक येयलें जाल्यार न्ही सगळीं न्ही ओगडून आपली 3-4 उदक येयलें जाल्यार येयलें, ना जाल्यार उदक येयना. आतां हो 6 म्हयने जाले प्रॉब्लेम तसोच आसा आनी आमी 2-3 वेळा हांगसर येवनूय गेलीं पूण आमकां उदकाचो खूब म्हणजे खूब इश्यू जाता. उदक आमचे बेजीक रिक्वायरमेंट आमकां सगळें उदकावरच करचें पडटा. तळ्यान दुर्गावट तळे ते सकयल डिस्कशन म्हणजे ही दुर्दैवी गजाल आमकां फोंडेकारांक सध्या आमी फेस करता. सगळ्या वाठारांत वता ते उदकाचो शॉर्टेज कित्याक जाता हें आमकां कळना. आयज तळ्यान ते तांचे थोड्याचे दोळे पळयता म्हणजे जागरणां करून करून आमी जाम जाले म्हणटा. कितें आसा आमी अंडरस्टँड करता बिल्डिंगो वाडटा, पॉप्युलेशन वाडटा, उदकाची कमी जाता पूण मे म्हयनो पर्यंत समजूं शकताले. मे म्हयनो पर्यंत जेन्ना आमी येताले तेन्ना सांगताले फुडल्या म्हयन्यान येतले, जुनाच्यान येतले. ते आमी अंडरस्टँड केले. आज जून जुलय सोंपलो तरी पूण उदकाची परिस्थिती कित्याक काय म्हणत जाल्यार फक्त काणयो हे एस्टिमेट गेल्या म्हणटा. गेले जाल्यार आमकां डिटेल दी आमी हाडटा म्हटले. एस्टिमेट प्रिपेअर करपाक हांवें पळयलें एका एरियेन एस्टिमेट प्रिपेअर करपाक तांकां 3 म्हयने लागता. अजून करूच ना. गेले जाल्यार आमकां दी आनी आमी हाडटा. बरं थंय एक बुस्टर पंप आसा तो 3 म्हयने जाले, 3 वर्सां जाली तो बंद आसा. 5 वर्सां तो ऑपरेशनाक करीत जाल्यार काम जाता तांचे उदक सॉल्व. ते मान्य करता ते आयज करता म्हणटा ते. हे तांच्या इंजिनियरांकूच खबर ना ते बुस्टर पंप आहा. आतां तुमीच आशिल्ले थंय ते परिस्थिती पळयल्यार तांकां खबर ना. ते हय आसा लोकांक खबर आसा म्हणून आमी ते भोंवले आतां. आमी आतां टॅक्निकल पर्सन जावपाक लागले. आमकां आतां खंय भोंवून आमकां कळटा खंय बुस्टर पंप आहा, खंयची लायन फॉल्ट आहा, खंयची मेन लायन, खंयची वायट लायन, हें आमकां कळपाक लागलां आतां. हे कित्याक जाता ते काम करिना म्हणून आमी फिल्डार सगळे देंवलेले आसा म्हणून ही परिस्थिती ना. वॉटर अवेलेबिलिटी पळोवनूच लायसन दिवपा जाय न्ही. वॉटर अवेलेबिलिटी ते म्हणटा ते वॉटर अवेलेबल आसा जाल्यार तो बुस्टर पंप जे आशिल्लो तो कित्याक बंद आसा. जेन्ना आमी विचारल्यार ते तांकां बुस्टर पंप आसा काय म्हणून ते विचारता. मागीर तांणी फायंड आउट केलें आसा म्हणटा ते आतां रिपेअर करता म्हणटा. हे तांचें काम न्ही. हे आमी सांगपाची गरज नाशिल्ली. हे तांणी करपाची गरज आसा. हे ते काम करिना म्हणून ही लोकांक हो फेस करचो पडटा. सरकार म्हणजे कोण तरी मंत्री हांगा येवन काम करूंक शकना न्ही. ह्या अधिकाऱ्यांनी काम करपाची गरज आसा. चीफ इंजिनियराक हांगा फिल्डार येवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्या कित्याक सकयल्या लेवलचेर काम जायना. लोकांक कितें आसा एक दीस कोणी समजूंक शकता. आमी मागता अल्टरनेट डेज तरी उदक दिया म्हणून. आमचे सरकार इतलें बरें काम करता. अच्छे दिन आसा सगळ्यांक बरें आसा. हांगा हे उदका खातीरूच आमकां इतली वायट अनुभव आयला. हे लोकांक सगळ्यांक आतां हे तळ्यातले लोक प्रत्येक दिसा आमकां लोकां बरोबर येवचें पडटा. आयज ह्या एरियेंतले फाल्यां दुसऱ्या एरियेंतले थंय शांतीनगरान. आतां आमी थंय आसतना पयल्या बाजारांतले लोक आयले ते म्हणटा आमकांय उदक ना. प्रत्येक एरियेक उदक ना. खडपावनार गेलो खडपावनार उदक ना. उदक ना कित्याक कितें चल्लां डिपार्टमेंट खंय काम करता ऑफिसर हे आमकां पळोवपाक जाय. ना जाल्यार आतां आमी ठरयलां सोमार दीस जशें एका एरियेन तांणी सांगलां आमकां अल्टिमेटम दिला आयतार पर्यंत येतले स्वप्नापार. थंय येवना मंगळारा सोमारा सगळे सगळ्या वाठाराचे सगळे फोंडेकार आमी हांगा येवन बसतले जो पर्यंत उदकाचो विशय सॉल्व जायना. ही एरिया ती एरिया अशें न्ही. सगळ्यांक फोंड्यान उदक ना. उदक शॉर्टेज कित्या खातीर जाला. धो पावस पडटा उदक डॅम ओवरफ्लो जाल्ल्या पूण फोंड्यान उदका खातीर लोक तळमळटा. हे जावचें न्ही. ती आयल्या बायल एकटी आयल्या ती म्हणटा एकादशी आपल्याक देवळान वचपाक न्हांवपाक ना. 3 दीस न्हायनासतना रावचें पडटा. ही परिस्थिती आमी सोयरागेर म्हणटा ती खंय तरी बोरये वता खंय तरी बेतोड्या वता. ही परिस्थिती जाल्या. ही जावंच जायना न्ही. ही कित्याक जाता आमकां काय कळना. आमी आतां चीफ इंजिनियरा कडेन उलयतलो हांव. आमी जाल्यार 4-5 जाण पणजे वचून चीफ इंजिनियराक मेळटले नाल्यार तांकां हांगा आपयतले आनी हो प्रश्न बाबा सुटावो करा. हांगा लोकांक हाल जाले हाजेर मातशें सरकारान मिनिस्टराक तुमी कळयला ह्या बद्दल. मिनिस्टराक सांगलेलें. मिनिस्टरान तांकां डायरेक्शन दिलां कित्याक इश्यू जाता तो आमकां रिजॉल्व कर म्हणून. ते म्हणटा सगळें सारकें आहा म्हणटा. आतां नाल्यार आमी 5-6 जाण डेलिगेशन करून आमी मिनिस्टराकूय मेळटले आमी चीफ इंजिनियराकूय मेळटले आनी हो उदकाचो सगळ्या एरियेंतले 2-2 जाण एकठांय जातले. सगळ्यांक घेवन आमी वतले आनी मिनिस्टरा कडेन आमी भेट घेतले. सरकार तुमच्या आसतना तुमकांच रस्त्यार येवचें पडटा हे तुमकां बरें दिसता काय कितें दिसता म्हणटा विचार केल्ले. हय सरकार म्हणजे गव्हर्नमेंट हांगा काम करूंक शकना. कोण मंत्री मुख्यमंत्री हांगा येवन काम करपाना.
मुख्यमंत्र्याचे क्लियर डायरेक्शन आसा, उदक म्हणटा तें सगळ्यांक पावपा जाय. मुख्यमंत्री जे काम करता, आमचे PWDचो वॉटर सप्लाय मंत्री ते काम करता, ते सातत्यान लोकां बरोबर आसता. तो विशय जर आमी जर मुख्यमंत्र्याक सांगत जाल्यार मुख्यमंत्री तांकां इमिजिएटली डायरेक्शन दिता. कोण अधिकारी काम करना जाल्यार ताणें सांगला आपूण स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो म्हणून. मुख्यमंत्री सरकार हातून बरें काम करता, फक्त हे अधिकारी जे कोण बसल्या पळय ते खंय तरी कमी पडटा अशें आमकां दिसता. काम करता जाल्यार उदक येवपा जाय आशिल्लें, इतलें आमचें म्हणणें. आमी कोण काम करिना करता हाचें म्हणना. काम करता जाल्यार उदक कित्याक येना, आमचो प्रश्न हा उदक येना. उदक आयलें जाल्यार आमी तांकां एप्रिसिएट करता. रातभर ते थोडे संदीप आसा तांचो, तो रातचो केन्नाय फोन केलो फिल्डर आसता. काम करता ते आमी मान्य करता, पूण लोकांक कित्याक येना उदक? सरकार बडी कित्याक मारिना? सरकार बडी मारता न्ही. सरकाराक आमी आतां सांगलेले आसा, गव्हर्नमेंट मिनिस्टराक सांगलेले आसा. आमकांय कितें आसा, लोकांक कोणाकूच त्रास करपाचे ना. आमचे सगळे फोंडेकार, आमचेच सगळे ऑफिसर सगळे. पूण आमचो तुमी फायदो घेवं नाका, लोकांची सहनशक्तीचो अंत पळोवं नाका. लोक सगळे आतां फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा. सगळ्या वाठारांत सेम परिस्थिती आहा. ही आतां ही तळ्यान पयर आमी आयिल्ले तेन्ना तुमी आशिल्ले तेन्ना सपना पार्क, सपना रेजिडेन्सी ती एरिया सगळ्याक हीच परिस्थिती. आतां वयल्या बाजाराचे लोक आयले. 6 म्हयने उदक येना म्हणटा ती. हे खंयचे आपूण आमी खंयच्या डेली हांगासर आतां मोर्चा चालू जाल्ले आसा. म्हणजे प्रत्येक दिसा एक ना एक दीस सोडून हांगासर एक मोर्चा आसता. सो कितें पावसान सुद्दां असो लोकांक कित्याक त्रास काडचे पडटा? सध्या कितें जालां, सध्या जो सप्लाय येता पळय ताका तितलो प्रेशर डेव्हलप जायना. प्रेशर डेव्हलप जाल्ल्या कारणान टांकयो भरपा लेट जाता. आनी थोडी आडमेळी तीच येता की आमकां जर टांकी भरली लेट तितलो डिले इन सप्लाय, एकल्याक दिलें दुसऱ्याक त्रास जाता. अशें करून तें हें जाल्ल्या कारणान प्रत्येक जाणां दिसता आपल्या पयलीं येवं जाय. तो एक प्रॉब्लेम आसा. पूण सॉल्व जाता इन डिले इन सप्लाय आनी डिले इन डिमांड वाडला निश्चित न्ही. तुमकांच खबर आसा न्ही फोंड्या कशें डेव्हलप जालां तें. पयलीं आमचें फोंड्या कितलें आशिल्लें, आतां फोंड्या कितें जालें. कळ्ळें आसा. ही आतां जी घरां आयल्या ती कमीत कमी 3-4 वर्सां पयलीं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्लीं आसतलीं. तेन्ना उदकूच अशें एम्पल आसतालें म्हणून दिलें आसतलें न्ही. आतां कितें जालां, एट प्रेझेंट कितें एट प्रेझेंट डिमांड वाडलो आसतलो. आतां आमी जेन्ना मागतले तेन्ना आमी रिस्ट्रिक्टेड सांगतले. आमी 100% दिता म्हणून सांगूच शकना. न्ही आमी एक लोकां कडेन कितें प्रत्येक जाणा कडेन जर आपल्या ग्रावंड लेवलाचेर जर संप आसत जाल्यार सगळ्यांत बरें. केन्नाय जर उदक ना कितेंय ना एटलिस्ट ताका दुसरे कडल्यान हाडून घालपाक मेळटा. सर आतां फोंड्यान कितल्यो स्टोरेज टांकयो आसा? आमचे कडेन जवळ जवळ सेंट मेरी टाकी एक, फॉरेस्टा कडेन 2 टाकयो, 3 टाकयो. मागीर आमगेले काशीमठ टाकी आसा, शांतीनगर टाकी आसा. ह्यो सगळ्यो टाकयो जर टाकी वाडली न्ही. एक प्रपोजल आयिल्लें आसा आमचे कडेन. म्युन्सिपालिटीन आमकां प्रपोजल दिला आनी म्युन्सिपालिटीन कितें जालां, आपली जमीन आसा तेन्ना तुमी थंय हें करा म्हणून कितें तुमकां जाय टाकी बांदा म्हणून. आज कावन्सिलर न्ही आनी थाराव घालून धाडला जाल्यार थंय. सध्या तांकां थंय एक ओल्ड पंप आसा आमचो, बुस्टर पंप. उदक पावनाशिल्लें म्हणून 3-4 वर्सां पयलीं. हालीं उदक पावतालें म्हणटा माननाशिल्ले कोण. तो तरी रेग्युलर म्हणजे तो परत आतां मेकॅनिका आपयला हांवें, चालू करतलो तो, पळयतले कितें आसा तो आनी थंय हें करून दवरतले. ओके. आतां परत सोमारा दिसा बी हांगासर परत एक सपना पार्कान साकून मोर्चा हाडटले म्हणटा ते. जर तांकां उदक येयलें जाल्यार तांकां उदकाची पुरवठो पावतलो? आमी ट्राय करतले दिवपा लोकांक. आमी कशें सोडपाना. जात ती कर आमी उदक पावोवपाची तयारी करता. आमी